श्रियकान्ताय कल्याणनिधये निधयेतिनां श्रीवेङ्कटनिवासाय श्रीनिवासाय मङ्गलम्। Hi, I'm Neetu, Ashwin Alaka. Hello, I'm Jayesh Kamath. Ashwin आता चांसू दारस. वय म्हाका दिक्कोता तो सामान्य जनते कार कंट्रोल करता होड पुरोगतीचे चिन्ह. ते मात्र नाही, तो तर TV प्रोग्रामांतूय कार्टून्सांतूय चड श्रद्धा दिवचा प्रारंभ केल्या. मागीर इष्टाशील दृश्याचेर चड श्रद्धा दिता. वय वे ओ व्हेरी गुड. लग्गी मसांतू बेंगळूरा मिगेन इंजिनियरिंग क्लास प्रारंभ जाता. तेंदुकून तगेलिगी ಸ್ವಲ್ಪ वेळ स्पेंड करूया म्हणले कीने. चांग जाल्यार तूं आमचेले येवन त्या. खंडित म्हाका संतोष. मित्रांनो, आमगेले ह्यो चंद दीस एक सुंदर चित्ररचनेन आरंभ करूया. तुम्ही तुमगेले इष्ट तशीच रचुयात. तुमगेन घर, तुमगेन कुटुंब, रूख, वालियो, मृग, तुमगेल स्वप्न जायतवे.
अप्पा हमारे लिए अति पूजनीय है। इनके बिना अम्मा किती आवड दिल रे येंचोई बरें आसा खंय एंजॉयता तुमकां तू कसले विशेष दृश्टी पडतवे ये एक रिमोट अनकंट्रोलचे व्हीलचेअर कोण आणखी आहे ಅಶ್ವಿನಾಪಸು ನಾವು ತುಂಚೆಲ್ ಫೂಡ ಸಂಗಿಲೆಲಸ ಈ ತಗ್ಗೆಲ್ ರಚನ ಅಮ್ಮಿ ಈ ವೀಲ್ ಚೇರ್ ಆಗ ಯಥಾರ್ಥ ರೂಪದಿಂ ಚಾವತಾಯ್ತ ब्रिलियंट येस ही इज आम तुमकां उद्देश केल्ल्या म्हाका विश्वास आसा इत्ती म्हळ्यारी हे सरळ जलारी एक सादारण मनशाक उतले ओगी व्हीलचेअर करचे साध्य ना तेशी प्रिंसिपलान अनुमती ना तुमगेले बायोडाटाय सर्टिफिकेट्सा कॉपी चमचा म्हाका साध्य जाले गव्हर्नमेंट मॉडेल इंजिनियरिंग कॉलेजान थकून मास्टर्स B.Tech रँके मेळ्ळ्या हांगा अदीक शंबोळू हायटेक सौकर्य दिमचे उतुलकी कंपनीस असे मागीर इत्या तुमी हें करियर ऑप्ट केल्या हाज्या मागल्यान एक कारण आसा म्हूण तो म्हाका दिसता वय हाज्या मागल्यान एक कारण आसा यो सांगता ओके प्रथम जान संगत चले मेंटल रिटार्डेशन नहीं चले MR एक रोग नहीं एक अवस्थत एक व्यक्तीले 8 वर्षा फुडे खंयचे समयारी ही अवस्था येव्यात हाजे स्वभाव कशी म्हळ्यारी एक व्यक्तीक जामकां जाल्लें सामर्थ्य केमचें उणाव म्हळ्यारी आशय विनिमय
सामूहिक अथवा व्यक्तिगत सामर्थ्य, आंतरिक निर्देश, विद्याभ्यासाचे, कामाचे, आरोग्य आणि सुरक्षा इत्यादी यांचे उणाव आणि त्या व्यक्तीले इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग अथवा IQ 70% अशी उणे. ही अवस्था अशी सगळ्यात विभाग केल्या. माइल्ड MR, मॉडरेट MR, सिव्हिअर MR, प्रोफाउंड. ओ तू कन्फ्यूज जातम दिसता. येस. ओके, आम शॉर्ट कोण सांगता. एक मनुष्याले जीवितारंभारी तग्गेल ब्रेनाक जामका जलेल पुरोगती पावना जतेरी तो MR अवस्थेर पामता. जनना फुडे, जनना वळेरी अथवा जननानंतर एमचे इन्फेक्शन, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स, मत्याक आघात इत्यादी कारणाने ही अवस्था जाव्यात. तवळ अश्विनाक वय तो सहा नसताना तुगेल हाता सुगून खल्ला पुढच्याने ताकशी जल्ले. ये सम करू जमनामे. नॉट शुअर. जलेरी ये अवस्थेच आरंभारीच ताका आमचेलेगे हळ्ळा दुगून प्रदेश एक वाट अस. जमचुतले उगी चिकित्सा पावूंका मळेल तर MR थुकून वंचमचे सुप्रधान कार्य. उतुलगी ओगी अक्का चिकित्सा आरंभ करताय तुतलेच ओगी सुधार अथवा सामान्य अवस्था मिळची साध्यता चढता. गवेषण आणि थोगड संस्थेनं ये प्रमाणित केल्या. समूहांतू उन्नत पदवीर आशिल्ले धनवंत जनाच कुटुंबांतू SL चरडान जन्म घेतल्यारी ती अम्मा बाप्पा ते चरडाक घरकडेच निपोन दवरताय. ते चरडाक स्कूलांतू पेटे नाही आणि बरच्या सामूहिक कार्याकय वचक दिनाय. समाजांतू तांगेल स्थानमान रकुच बेगेक मात्र तनीशी करताय. अथवा कोणेही ते चरडापासून निंगिल्यारी ते सांगताय आम्ही ते तक स्कूल पेटोंका मिजलगी जायजले संपत अस. आम तक चांग जीवित कोरूग जायजले सौकर्य केलेलस. मोरबितेर तक संतोषान रबुयात. आणि एक विभाग आशिल्ले दुर्बळ कुटुंब SL चरडाक भारी श्रद्धेन चोयताय जल्यारी तक स्पेशल स्कूलांत पेटे नाही. इत्याक म्हळारी अक्षर, पद्य, चित्ररचना इत्यादी सिक्कोमचे प्ले स्कूल म्हणून तीन लेखिताय. वास्तवाक ये दोन्ही विभागाचे जनांके SL स्कूलांकडे ये चरडुवांक मेळचे चिकित्सा दिमचे परिशीलन इत्यादीचे फलितीम तांकां कळना. समाजाव नसले व्यक्तिगत विद्याभ्यासू, सामर्थ्य परिशीलन, एक्स्ट्रा करिक्युलर ऍक्टिव्हिटीज, सामाजिक कार्यक्रम, कॉग्निटिव्ह थेरपीज, स्वभाव परिशीलन, स्वाश्रय जीवनाचे परिशीलन, मागीर उद्योगाचे परिशीलन इत्यादी असं. आमकां कळटा SL चरडुवांक उण आयुष्य असतले म्हूण. स्पेशल स्कूलांतले परिशीलन दिमची रीती तांगेले IQ वडेता, चिंतन, मनन, सुरक्षा आणि तुसगळं आशिल्ले कष्टान चुकून भायर आणू तांकां दीर्घ आणि स्वतंत्र जीवन करूक सहाय करता. पियर ट्युटरिंग इतर सामान्य स्कूलांतू सामान्य चरडुवांमध्ये SL चरडुवांक शिकोवचे एक चांग चिकित्सत जल्यारी ये सामान्य चरडुवांनी ते स्पेशल चरडाले सामर्थ्य मनां करून एक मित्रावरी तांकां सपोर्ट दिमका. हें कांय नातिले सामान्य चरडुवांनी ताका धूर कडचे, खेळ करचे, पीड दिमचे आणि हे सगळं अध्यापकान नेणजान रबिलारी ते स्पेशल चरडाल अवस्था वायट जातली. तेंदुकून आमी जागृत जामका. मिगेल जिविताचे लक्ष्य कसल म्हळ्यारी हें सगळं सर्वे जनांकी जाणवका म्हणत योग्य समयारी SL चरडुवां परिपालन केल्यारी तांगेल जिवित सुधारसुयात. That's why I choose this as my career. इतिपासावाद SL चरडुवांक स्पेशल म्हणून दिताय कर्तव्य. ऊणावस्थानाय एक अतिविशेष जान आशिल्लें सामर्थ्य तांकां. Let me show you some examples. आमकां तुमी वळखू पुरो. प्रोफेसर स्टीफन हॉकिंग. You are right. Professor Stephen Hawking, the internationally renowned physicist,
cosmologist, author, and director of research at the Center for Theoretical Cosmology within the University of Cambridge. Taka motor neuron disease the symptoms very much similar to cerebral palsy. झमक गिमिरे एक कवी आणि लेखक नेपाळांतुली तिगे लेखनाक साहित्य कृतींक मस्त पुरस्कार मेळ्ळेले असे. Born with cerebral palsy in 1980. Bert Holbrook गिनस वर्ल्ड रेकॉर्ड्स 2008 प्रकार अत्यधिक प्राय आशिल्लो मनीस. He had Down syndrome. 87 years old Joyce Greenman was the oldest woman. Stephen Gaines 1996 सांतु डाउन सिंड्रोम आशिल्लो प्रथम अभिनेता. Judy Scott डाउन सिंड्रोम आशिल्लो स्कल्प्टर आणि फायबर आर्टिस्ट. Sophie Christiansen ब्रिटिश इक्वेस्ट्रियन रायडर इका 2008 बीजिंग पॅरालिम्पिक सांतुय 2 बंगराचे आणि 1 रुपयाचे पदक. मागीर 2012 लंडन पॅरालिम्पिक सांतू 3 बंगराचे पदक मेळ्ळा. पीटर कीले आय एम विथ स्टुपिड म्हळेले 2005 टेलिव्हिजन सिरीसाचे ब्रिटिश तिरकथाकृत. मागीर ताका सेरेब्रल पाल्सी आशिल्ले. ग्रेगरी आयर्न सेरेब्रल पाल्सी आशिल्लो प्रोफेशनल रेसलर. यो जयराम, मिगेल अण्णा, मिगेल मित्रू, मिगेल संगाती, मिगेल गुरु, मिगेल जीवु, एशी सर्वे. हे सगळं तग्गेल सृष्टी, चित्ररचना आणि कलरिंग तसेल तगेल पॅशन. यो मिगेल जीव. तो आमकां सोडून वचून 4 वर्सां जालीं. तुका कळतवे ये जगांतले अधिकांश मोबापांकी एसएलच्या तुवान जिवितांत गुण हाडू इतकी कोऱ्यात मला कळना. मिगेल अम्मा पप्पांकी हें कळतान जालें रे. तो आत्ता इमिज्जलगी आसतलो आशिल्लो.